Beer bottles, garbage, and the smell of urine is what greets commuters traveling via Mapsa's KTC bus stand. Despite being in the limelight on several occasions for all the wrong reasons, the bus stand still stands as a stark reminder of ignorance and what a lack of vision could do to a public project. Here's Nitiksha Gaonkar with more. म्हापशेचो कदंबा बस स्टँड हो फामाद असो बस स्टँड. कितलेशेच लोक बसींतल्यान ह्या बस स्टँडा वयल्यान यो वच करतात. पूण आयज जर आमी ह्या बस स्टँडाची परिस्थिती पळयशात जाल्यार ती एकदम वायट आसा. ह्या बस स्टँडाचेर आमकां कोयराच्यो राशी पळोवपाक मेळटा. वयता थंय फक्त घाण पडलेली आसा. खंय तरी ऑथॉरिटीज ज्यो आसा तेंच्यांनी ही जी घाण आसा ही नितळ करपाक जाय. पूण आयज आमकां ह्या बस स्टँडाची परिस्थिती एकदम वायट पळोवपाक मेळटा. कितलेशेच फावटी ह्या बस स्टँडाची इन्स्पेक्शनां जाली, बट जी सुदारणा बस स्टँडाची जावपाक जाय ती अजून मेरेन जाल्ली ना. खंय तरी ऑथॉरिटीज ज्यो आहा तेंच्यांनी बेगीनच्या बेगीन आयज हेचेर कारवाय करपाची गरज आसा. आयज आमी ह्या बस स्टँडाचेर पळोवपाक शकता दिसा धवळ्या जे भायले लोक आसा ते हांगा पिवपाक बसता आनी खुबशे लोक जे आसा ह्या बस स्टँडा वयल्यान यो वच करतात. तशेंच आमी ट्युरिस्टूय ह्या बस स्टँडाचेर बसींतल्यान यो वच करतना आमकां पळोवपाक मेळटा. खंय तरी संबंधीत यंत्रणा जी आसा ती खंय तरी न्हिदलेली आसा काय, तांकां ह्या बस स्टँडाचे कांयच पडिल्ले ना काय हो प्रश्न हांगा निर्माण जाता. कदंबा हे व्हडले महामंडळ, पूण आयज ह्या बस स्टँडाची परिस्थिती जर पळयशात जाल्यार ती एकदम वायट आसा. ऑथॉरिटी कडेन मागणी आसा की बेगीनच्या बेगीन जाता तितल्या बेगिना ह्या बस स्टँडाचेर जी घाण पातळिल्ली आसा ती बेगीनच्या बेगीन नितळ करपाक जाय. तशेंच जे भायले लोक आसा ते हांगा दिसा धवळ्या पिवपाक बसता तेंचेरूय आयज कारवाय करपाची गरज आसा. तशेंच ह्या बस स्टँडाचेर आमकां इतली बुरशेपणां पळोवपाक मेळटा ती खंय तरी नितळ करपाची गरज आसा. तशेंच ह्या बस स्टँडाचेर आरटीओ ऑफिस आसा, त्या आरटीओ ऑफिसाची परिस्थिती सुद्धा एकदम घाण आसा आनी ह्या बस स्टँडा भायर आमकां ज्यो पोरण्यो व्हेकल्स आसा त्योय पळोवपाक मेळटा. सो ऑथॉरिटी कडेन मागणी आसा येदो व्हडलो हो जो कदंबा फामाद असो बस स्टँड आसा तो खंय तरी बेगीनच्या बेगीन रिपेर आनी नितळ करपाची गरज आसा. आता हांगातले परिस्थिती इतकी आसा, कितकेशे रिपोर्टर येयले, कितकेशे सोशल एक्टिविस्ट येयले आनी व्हिडिओचे वयर व्हिडिओ आनी सोशल एक्टिविस्ट आनी आमचे ते गोवा कॅन म्हणून येयल्ले एक 4-5 म्हयन्याचे पयलीं तेवूय हे घातलेले तांकां एप्लिकेशन घातलेले की हांगा खूब सारे सुदार जावपाचे आहा. कित्याक हो स्पॉट आहलो आमचो मेन टुरिझम हांगा लोकेट जाता आनी हो म्हणटा आमी म्हापसा बाजार म्हणून सांगता. आता हे खंयचे जंक्शनार म्हापसा बाजार म्हणून हांव तुमकां एक्सप्लेन करता. कित्याक जाणा आता हे म्हापसा बाजारान रोड पळयात तुमी, एक सारको रोड ना. बसी येतात, बसी वयतात, टॅक्स पे करतात, सर्वीस पे करतात, रोडाचे कितें पार्ट जाल्लेलेच ना अजुनी. सेकंड, ओपन बार चालू जाल्लेलो आहा बस स्टँडान. ओपन बार म्हणजे कितें लायसन दिल्लें आहा, फस्ट कस्टमराक सोरो दियात, बसीच्या फाटल्यान बसात आनी पियात आनी तेच्या फाटल्यान तुमी पळयात ड्रेनेज लायन सगळें ओपन आसा आनी थंय सगळें तुमकां कितें मेळटलें, ट्युरिस्ट येयले म्हणजे बियराची बाटली, सोऱ्याची बाटली आनी जायते कचरा कितके जाय तितके मेळटले. तेजे आनी मातशे फुडें जर वचत तुमकां मेळटले युरीन करपाचो जागो. आतां हे पळय न्यू फाटल्यान म्हाजे फाटल्यान एक न्यू हे बांदलेले आसा, टॉयलेट बांदलेले आसा आनी तेका कितें जालें 10 रुपया घेता, 5 रुपया घेता आनी पब्लीक कितें म्हणटा की आपल्याक ओपन स्पेस जाय आनी सरकाराक पडलेलें ना. आनी जायते तुमी पळयात थंय कचरा इतके डंप केलेले आसा. आमचे म्युनिसिपालिटी इतके व्हडले व्हडले उलयतात, तेंचे कडेन एक स्टाफ ना येवन हे कचरा काडपाक हांगा म्हापसाचेर. आनी हे पळय हे आरटीओचे फुडल्यान सारके एक हे दवरलेले आसा, कलेक्शन स्टॉल एक घातलेले आसा, कचरा कलेक्शन स्टॉल म्हणत तुमी ताका. कोण कचरा स्टॉल भितर जायना, भायर रावता तेय पळयात तुमी. आनी हे आमचे आसा हे आरटीओ ऑफिस. आरटीओ ऑफिसाची अर्दे परिस्थिती आसा, कोणी सांगतले पळोवन की हो एक स्क्रॅप यार्ड म्हणून. आरटीओ ऑफिस ना, एंट्रन्स पळयात तेजे, भायले बिल्डींग पळयात आनी तेजे देगेक पळयात गटर व्हांवता. आतां 1 वर्साचे वयर जाले गटर भायर व्हांवता. आनी म्हाजे फाटल्यान पळयात हे आमचो गोंयचो एंटीक पीस, गव्हर्मेंटाची गाडी ही जीप. आतां हेका कितकेशे वर्सां जाले, कितकेशे वर्सां जाले, आतां हे काडपाचें नांव ना. Nitiksha Gaonkar, Subhashish Govekar, and Omkar Deshprabhu for Goa 365.